लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेलें वाचप. आवेसवर 19. मोइजेसा कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हणलें, इस्रायेलाच्या सगळ्या भुरग्यांक एकठांय करून उलय आनी तांकां अशें सांग, पवित्र जायात, कारण हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. जण एकल्यान तुमी तुमचे आवयक आनी तुमच्या बापायक मान दिवंक जाय. आनी हांवें फर्मायला ते परी तुमी सोनवार पाळूंक जाय. हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. म्हाका सांडून कुड्ड्या देवांक बसू नाकात. धातूचे देव करून तांकां मान दिवं नाकात. हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. एकताराचे बेटेक तुमी एक जनावर मारतात तेन्ना हांवें थारायलां तितलेंय करात, आनी हांव तुमची भेट मानून घेतलो. त्या जनावराचें मांस त्याच दिसा वो मारतात त्या दुसऱ्या दिसा खावचें. तिसऱ्या दिसाक उरता तें सगळें उलपावचें. कित्याक रिती प्रमाणें तें अशुध्द. आनी तें कोणूय खायत जाल्यार हांव तुमची भेट मानून घेवचो ना. कोणूय तें खायत तो चालत्या आनी म्हाका भेटयल्ल्या मांसा मोदें ओतोर करूंक विसरता. ह्या खातीर तो म्हजे पर्जे भायर पडटलो. तुमचें शेत लुंवतात तेन्ना शेताचे मेरे लागीं पर्यान सरूं नाकात, आनी लुंवलोल्या जाग्यार परत कोयती लावं नाकात. तुमच्या मळ्यांतलो दाखो उरलात त्यो पाडूंक परत वचूं नाकात, वो भूंय पडलोलो विचूं नाकात. दुर्बळांक आनी परदेशांक त्यो आसूं दी. हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. चोरूं नाकात, एकामेकाक फोटी मारूं नाकात, आनी फटोवं नाकात. म्हजें नांव घेवन लोटीक सोपूत दिवं नाकात, आनी अशें तुमच्या देवाचें नांव भश्टावं नाकात. हांव तो सर्वेस्पर. तुज्या पेल्याक कसलेंच वायट करूं नाका, वो जबरदस्तेन ताचें खाण घेवं नाका. वावऱ्याड्यांची मजुरी दुसरो सकाळ पर्यान दवरूं नाका. बेऱ्याचेर शिराप घालूं नाका, आनी कुड्ड्याचे वाटेर आडकोळ घालूं नाका. पूण तुज्या देवाचें भें दवर. हांव तो सर्वेस्पर. ओनीत करून फावो नासलोले निर्णय दिवं नाकात. दुर्बलांच्या तोंडाक पळोवन उलोवं नाका, वो ग्रेस्तांक फुसलावंक सोडूं नाका. पूण निती प्रमाणें पेल्याची नीत कर. तुज्या लोकाचेर बोंगलाटां घालूं नाका, आनी कारोनाविरेत पेल्याचें रगत मागूं नाका. हांव तो सर्वेस्पर. तुज्या भावाचो काळजांत द्वेस करूं नाका, पूण तुज्या पेल्याची चूक दाखोवन ताका शिडकाय, आनी अशें हें पातक तुज्या माथ्यार आसचें ना. सूद घेवं नाका, आनी तुज्याच लोकाच्या भुरग्यांचो काळजांत राग घेवन रावूं नाका. तुजोच मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. हांव तो सर्वेस्पर. म्हज्या उपदेशांक खालती रावात. पोसलोल्या जनावरां मोदें आड जातीन उत्पन्न करूं नाकात. एकाच शेतांत 2 जिनसाचें बी वपूं नाकात. 2 जिनसांच्या लुगटांची वस्त्रां घालूं नाकात. कोण एक रावयलोलें चेडूं
एका मनशाची दवरलेली बायल असो समज आसतना दुसरो कोण त्या चेडवाक सुटका सत्या मेळोवंक घेवच्याक कांयच फारीक करिनासतना ताचे कडेन लिंगी एकवट करता ह्या मनशाक खास्त फावो, पूण मरणाची न्हय, कित्याक तें फकत एक रावयलोलें. आपल्या पातकाच्या फारीकपणाक तो म्हज्या तंबूच्या दाराशी एक मेंढरो घेवन येतलो आनी प्रतिदान करतलो, आनी याज्ञीक हे बेटे वरवीं ताची शुद्धी करतलो, आनी देव ताका बक्षितलो. तुमी कानानच्या गांवांत पावतच आनी तुमी कसलीं फळ झाडां लायतात तेन्ना पयलीं 3 वर्सां तांची फळां रिती प्रमाणे अशुद्ध अशें समजूंक जाय, आनी 3 वर्सां ती खावची न्हय. 4थ्या वर्सा सगळीं फळां म्हाका सर्वेस्पराक ती भेटोवची, एक दिनवासाची भेट कशी. पूण 5व्या वर्सा तुमच्यान ती खावं येत. हे परी सगळ्या तुमच्या झाडांक पुष्कळ फळां जातलीं, कित्याक हांव तुमचो सर्वेस्पर. रक्ता सयत तुमी मांस खावचें न्हय, कसलोच जादू करूं नाकात. तुमच्या कांसुला वयर माथ्याचे केंस कातरूं नाकात, खाड कातरूं नाकात, तुमचे कुडीर कितेंच सुयेन काडूं नाकात. तुमच्या मेल्ल्यांचे दूख करचे खातीर तुमचे कुडीर घाय घालूं नाकात. हांव तो सर्वेस्पर. मंदिराची देवदासी करून तुमच्या धुवांक बेमान करूं नाकात. अशें करशात जाल्यार तुमी कुड्ड्या देवा थंय वळटल्यात आनी गांवांत कसलीच मर्याद आसची ना. सोनवार पाळात आनी म्हज्या नमस्काराच्या जाग्याक मान दियात. हांव तो सर्वेस्पर. मेल्ल्यांचो प्रसाद मागतात तांचे थंय बुध घेवंक वचूं नाकात. हांव तो सर्वेस्पर. जाणट्या सवें मान मर्यादेन चलात. बिरांत मोगान म्हाका खालते रावात. हांव तो सर्वेस्पर. तुमच्या गांवांत परको लोक जियेता तांकां दुखोव नाकात. तुमच्या इस्रायल लोकांक लेखतात तेच परी तांकांय करात. तुमचो करतात तेच परी तांचोय मोग करात. एका काळार इजिप्तांत तुमी परदेशी आसल्यात म्हूण मनान दवरात. हांव तुमचो सर्वेस्पर. फटकिरी मापां जोखून जावं तोखून वो मेजून कांयच फटकिरें वापरूं नाकात. नीट तागडी, थीक जोकां आनी निगूत कोंडे फितां घेयात. हांव तुमचो सर्वेस्पर आनी हांवेंच तुमकां इजिप्तांतलीं भायर काडल्यात. सगळ्या म्हज्या कायद्या फर्मोनाक पाळो दियात.